सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर स वळ 50 आनी 2 तावन 50 आनी 9 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 वर्सेस 52 to 59. तितला जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें सतत हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी माने दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. कफरनामाच्या सिनागोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगलीं उतरां हीं. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. हो सर्गांत हांव देंवलोलो उंडो आनी तसो उंडो जावन आसा झिज. मोगाच्यानो तुमचे पैकी जायतीं जाण शिकल्यांत तुमची भुरगीं शिकोवन आसात. थोडीं डाक्टर जाल्यांत थोडीं इंजिनियर जाल्यांत थोडीं नर्सां जाल्यांत मागीर थोडीं टिचरां जाल्यांत. अशें साबार रितीन शिकोवन तुमी आज जन्माय जोडल्या. आतां जायतीं वर्सां शिकल्या उपरांत डाक्टर जाल्ल्या उपरांत तो डाक्टर जालो. डाक्टर जाल्ल्या उपरांत ताची जात बदलताय. डाक्टर जाल्ल्या उपरांत ताजो धर्म बदलताय. डाक्टर जाल्ल्या उपरांत ताची भास बदलताय ताची संस्कृती बदलताय ह्या गांव बदलताय. सेलिब्रिटी आसता वय मू बदललां कितें बदललां कितें. त्याच जातीन तो उरता त्याच धर्मान तो उरता जाय जाल्यार त्याच गांवांत तो उरता तीच भास तो उलयता तीच संस्कृती तो पाळटा. बदलता कितें. तूं डॉक्टर इंजिनियर या तूं जा एक नर्स या टिचर बदलता कितें. आज मनीस कसो फटोवन पडला पळया. सभा जाणांक दलितांक तांणी जेजू स्विकार केल्ल्या वेळार तांचो धर्म बदलता की धर्म बदलता की तांचें जिवीत बदलता. देखून आजकाल हर एका 7 जाणां जाल्ल्या सेवकाच्या तोंडां आयकूंक मेळटा येसू प्रभु धर्म बदलने को नहीं आया था जीवन बदलने को आया था. जेजू तुजो धर्म बदलूंक तुजी जात बदलूंक तुजो वेश बदलूंक तुजी भास बदलूंक तुजो गांव बदलूंक तुजो देश बदलूंक येवंक ना. तो आयिल्लो तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत बदलूंक. जेन्ना म्हज्याच विशांत म्हज्यात आवयच्या भयणीन सिस्टर भयण म्हज्या आवयची ती आतां अंतरल्या. तेणी सभार फुडें मेळिल्ल्या वेळार पुता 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 म्हणून म्हाका ह्या संवसारी सभेंत मनशांनी केल्ल्या सभेंत फाटी हाडूंक तिणें पळयल्लें. म्हणजे तुवें फाटी येजे तुवें परत ह्या हातूंत आसाजे संस्थांत आसाजे ह्या धर्मांत आसाजे ह्या जातींत आसाजे ह्या कुळ्यांत आसाजे ह्या सभेंत आसाजे ह्या मनशांनी केल्ल्या वर्गांत आसाजे म्हणून. तर हांवें तिका विचारलें सर्गार ती मात्र आसात गी आनी ती म्हणलें
सरकार तुवें सांगल्या बरी ती मात्र आसा जाल्यार हांव खंडी जावन कळत्या पोनान तुवें सांगल्या बरी आयकोन तुज्या चिंतपा प्रमाणे जाणव्या प्रमाणे हांव आयकता आनी फाटी येता म्हण ताका तिची जाप ना. बदलाक आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत आवस्वर 9 वळ 7 न्हू उगडापणचो बूक आवस्वर 7 आनी वळ 9 सॉरी. हे जातस कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना ऐका बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 to 11 पर्यंत हें जातास कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो मोग हांवें देखलो. पण व्हड लोकांचो मोग आसलो खंय आसलो सारकें का तितल्यार कोणाच्यानी मेजूंक जायना तेदो व्हडलो व्हड एक लोकांचो मोग हांवें देखलो. तांतू सर्व देशाभासांचो ऐका सर देसांचो आनी जाती कातींचो सर भासांचो सर जाती कातींचो लोक आसलो. जात बदलून ते सरकार गेल्ले की देश बदलून ते सरकार गेल्ले की सांगा तांची भास बदलून ते सरकार गेल्ले की आज मनीस इतलो हें जाला कितें चंचल जाला काले म्हणटात फॅनेटिक्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. म्हजो धर्म म्हजी जात म्हजी कुळ म्हजो संस्थो म्हजी सभा म्हजी संस्कृती ती ह्या संवसाराक संबंद जाल्ली. मागीर आमकां आयको मेळटलें सावल आसलो पावल जाल्ल्या उपरांत तो जुदेव आसलो देव जालो की तो जुदेव आसलो की ना मरता पर्यंत तो खंयच्या कुळी येतलो. जेजू संवसारांत मनीस आसतना मनीस जावन आसता खंयच्या कुळी असो पण आतां तो जुदेव कुळी सर्गात तो जुदेव की तो देव जू सोडला. कित्याक मनीस इतलो कितें म्हळ्यार जन्माय नासतना फटवण पडला भाव भयणी. हाज्या पयलीं सांगला न्ही होसेयाच्या बुकांत वचो 4 वर्स जन्माच्या अभावा वरवीं आज मनीस कश्टाता भाव भयणी. ऐका गिन्यानाच्या अभावा वरवीं म्हजे परजेचो नाश जाता. गिन्यानाच्या अभावा वरवीं जन्माच्या अभावा वरवीं सत ज्ञानान देखून म्हजी परजा नाश जाता म्हणटा सरस्वती. हाज्या पयलीं सांगलां मातेवाच्या वांजेलांत 22 आनी वळ 29 मॅथ्यू 22:29 जेजून तांकां जाप दिवन जेजून सांगलें कित्याक कितून पर्यंत तुमी फटवण पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. पवित्र पुस्तकाची जाणवायना देखून पटवण पडल्यात तुम्ही सत ज्ञानान देखून पटवण पडल्यात. देखून ह्या एका जाग्यार निरंतर फाटल्या 3 हप्त्यांत बाबान एंड्रून पळ्यांनी दिल्ली ती शिकून तुमी चीत दिवन आयकल्या जाल्यार 3 शिकवणी कितें ताणें रुजू केलें जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणून. जेजू म्हणलें नांव सगळ्यांक कळीत आसा जिजस. क्रिस्त म्हणलें नांव थोड्यांकच कळीत आसा. स्वामी म्हणून आनी थोड्यांनीच ताका स्विकार केल्लो आसा. शिसांनी थंयस पळया शिसांनी थंयत जुवांच्या वांजेलांचो 20 आनी वळ 25 जेन्ना तोमास नातलो शिसांनी सांगलें आमी सोम्याक पळयलो पूण तोमास सोम्याक पळोवंक ना देखून हांव सत मानिना म्हणालो. ऐका आमी सोम्याक पळयलो आमी कोणाक पळयलो शिस कितें म्हणटा आमी कोणाक पळयलो सोम्याक पळयलो क्रिस्ताक पळयलो म्हणून ताच्या पयलें मॅथ्यू 16:16 तुजो सोमी म्हणटा की क्रिस्त म्हणटा पेद्रो. ऐका मॅथ्यू 16:16 सिमोन पेद्रोन जाप दिली आनी म्हळें तूं क्रिस्त. क्रिस्त सोमी म्हणून तेदा जेजू क्रिस्त सोमी जावं ना भाव भयणीन. समजूनच्या रितीन गुंडायन तुमकां सांगलां तो जेजू केदाळ जाल्लो मातेवाच्या वांजेला वसवरी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 21 तेदाळ तो क्रिस्त न्ही आनी सोमी न्ही ताका जेजू म्हूण नांव दितले क्रिस्त म्हूण नांव दितले म्हूण ना सोमी म्हणून नांव दितले म्हूण ना. ऐका ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवर. हे मनशाक दिल्लें नांव हे मनशाक दिल्लें नांव मनीस जल्मेल्ले जेजूक दिल्लें नांव. तो क्रिस्त केदाळ जालो जेजू क्रिस्त केदाळ जालो जेन्ना पवित्र आत्म्यान तो अभिषिक्त जालो तेन्ना तो क्रिस्त जालो. लूक 4:18 लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्व 4:18
तेव्हा सोप्रेरकत्व मुजेर आसा. ते दाळा तो क्रिस्त जालो. क्रायस्ट म्हळ्यार एनॉयंटेड वन, अभिषिक्त जाल्लो, पवित्र जाल्लो, तेला इल्लो, माकलोलो. जेन्ना तो जालो त्या दाळ तो जालो क्रिस्त. आनी वडोली उडास काडलो. सोमी के दाळ जालो खुर्सार मोरोन रगत वारोन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या पातकांचे कितें म्हणटात बॉक्सांनी जोड दिल्ल्या वेळार सोमी म्हणल्यार सर्त. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, रगता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदर. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, रगता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आदर. हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया. आतां शिसांनी कितें म्हळें जॉन 20:25 आमी सोम्याक पळयलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणटाना 27 कितें म्हणटा वो तोमास. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल. आतां खंयच्या जेजूक तो पळयता? जिवन जेजूक मात्र न्ही, म्हजे हात पळय, किळायल्ल्या जेजूक तो पळयता. म्हणजे कडवळ पळय, हें उक्तें केल्ल्या कडवळ उक्तें रगत वारयल्ल्या जेजूक तो पळयता. आनी त्या जेजूक पळयल्या उपरांत तोमास कितें म्हणटा? तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या, म्हज्या सोम्या. त्या दाळा तो जालो सोमी. त्या दाळा तोमासान स्विकार केलो, वय म्हजो सोमी. आज तुम्ही जेजू म्हणून वळखतात गी, काल क्रिस्त म्हणून वळखतात गी, या जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून वळखतात गी म्हणलें सवाल. देखून आज संपूर्ण तरेन तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो हें सत आमी मानून घेवचें. त्या उपरांत दुबावलो गी तोमास. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणल्या उपरांत तो तोमास दुबावलोय. जेजूस म्हजो सोमी म्हणूक. आज ह्या अंताक हांवें तुवें येवन पावचे आमच्या भावार्थांत. देखून हांवें तें कांतार केलें. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेले. जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोड. आतां हें सत कडी जाल्यात तर तुमी वडो सांगल्या प्रमाणे धर्म रावनात. ह्या जात कात म्हणून लेखून तुमी जियेनात. खाली हें सत मानून घेवन सोम्याक तुमी नेसन, सोम्याक तुमी आयकून, सोम्याक तुमी वळखून, सोम्याक तुमी सत मानून जियेत आसतना उरलें परत संवसारा संबंद जालें संवसारांत ताकेत जाता भाव भयणी. देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन हें आसा जाल्यार ते त्या धर्माचे ह्या धर्माचे. देखून तो वडोल भावान सांगलें खंयचे धर्म सनातन न्ही, खंयची जात सनातन न्ही, ती मनशांतून आयिल्ली. हाजे पयलीं हांवें तुका सांगिल्लें देवान धर्म रचून देवान रचलें मनशांक. देवान रचलें मनशांक. खंय सरी पवित्र पुस्तकांत देवान धर्म रचले, जात रचली, कुळी रचली, ह्या भास रचली म्हणलें खंय सरी ना. देवान रचलें म्हणून. देवान रचलें मनशांक. पूण मनशान रचला धर्म. तर धर्म सनातन गी मनीस सनातन? सांगा. मनशान रचल्यात धर्म. धर्म सनातन गी मनीस सनातन? पूण मनशाक रचलो कोणें? ते मनीस सनातन गी देव सनातन? आनी जालें न्ही गे तितलेंच. आनी देवाक रचलाय? आदितावन आसा सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा, सतमन बाये उतार आयकून हांसून जिये. आदितावन आसा सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा, सतमन बाये उतार आयकून हांस. कशें पळय आमच्या आठनेट बदललां, सगळें बदललां. धर्मी बदलल्यात, जाती बदलल्या न्ही, तेका सकट बदललां संवसारांत आनी बदलूनच आसतलें. फॅशन बदलल्या बरी. पूण देव बदलताय, देव बदलताय, सत बदलताय, जेजू बदलताय,
पवित्रात्मा बदलताय खंडित बदलना. आज ह्या सताक साक्ष जावन आमी देवाचे उतार मानून घेयचे बांबनी. तिकण्याच्या पहिल्या वचपांत अपोस्तलाची कृत्या वचोन 9 वळी 1 ते 20 पर्यंत वयर कितें बरलां? सावलाचे आपोवणे. सावलाचे आपोवणे आनी त्या सगळ्यांतून वाचता वाचता सावलाचे परतवणे. आतां सावल परतला थंय ताका सोडया, हांव आनी तूं आमी परतले म्हणलें सवाल. आतां हरियपटी उतर आमी आयकत जेजू विशयांत आयकतना जेजू विशयांत म्हाका कळ्ळें, सावला विशयांत कळ्ळें तो पावल जावला म्हणून. पूण म्हजे थंय तें जिणेचें रुपांतर जालां गी म्हणलें. सावला थंय जाल्ली बदलावन ह्या जेजूक वळखून जेजू जिल्ली ती जिवीत म्हजें तुजें आमचें जालां गे म्हणलें सवाल. आमकां आसा आमी तरी करूंक आसा लागू करूंक आसा. हांगा सावलाचें आपोवणें म्हूण दिलां, पूण आयकत आयकताना तुमकां कळटलें परतवणें. सावल आसलो कितें आतां पावल जाता, नांव बदललें, जिणी बदललें, नांव बदललें, जिणी बदललें. आमचे मदें हो भाव बसून आसा, ताजें नांव बदलून ताजी जिणी बदलल्या. 6 वर्सां पयलीं ह्या भावाक नित्यानंदाक तांच्या घरांत भेट दिल्ल्या वेळार त्या भयणीक सिंतीक आनी तांच्या दोगां भुरग्यांक काणयोन सांगाता मागल्या वेळार ताणें क्रिस्ताक तर स्विकार करूंक नासलें. आनी ताजें नांव त्या दिसी तेंत आसलें नित्यानंदा. आज ताजें नांव नित्यानंद आसा. ताजी जात कात ताजी भास तुळ उलयता तो बदलूंक ना, पूण आज ताजें जिवीत बदलना. एक साक्ष पुरो आमकां जिवी जिवी साक्ष ह्या जाग्यार. नांवां बदलूंक वचनाकात. आज जाग्याची नांवां बदलितात, संस्थाची नांवां बदलितात, आमची नांवां बदलून कांयच जायना. कितें बदलाचें? रोमाघरां बरोवन सांपावल सांगता न्ही 12:2 तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणटा न्ही, तुमच्या परिसराचें आनी कळ्ळें तुमच्या वार्डाचें. ऐका, ह्या संसाराची साल तुमी आदारिनाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. देखून तें कंतार केलें, मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर. काळीज म्हजें कालतें कर, जिवीत म्हजें बोळें कर. काळीज म्हजें कालतें कर, जिवीत म्हजें बोळें कर. काळीज म्हजें कालतें कर, जिवीत म्हजें बोळें कर. म्हजें आज तुजें मन बदललां गे, जिणी बदलल्या गे. आज तुजें मन बदलना तर जिणी बदलला तर मात्र हांगा साक्ष दिया, ना साक्ष दिवंक येनाकात. म्हजो वेश बदलला, म्हजो देश बदलला, म्हजी बस बदलेल्या, म्हजी जात बदलेल्या, म्हजें फॅशन बदलेला, म्हजो एड्रेस बदलला, कांय फरक पडना. देखून परतवणें, ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणटा आमी, बदलावन. लुकाच्या वांजेलांत वचप 3 आनी 10 वयर कितें बरयलां? लूक चॅप्टर 3 वर्स 10 ताजे वयर कितें बरयलां? जिणी बदलावचो परिणाम. जिणी बदलाचे. तुजी प्राय बदलता तुवें ती बदलूंची गरज ना. आतां आमचो आनीक नवो भाव आयला सुलेमान म्हणून. काल भाव विजया कडेन उलयतना ताजी आधार कार्डाची कॉपी म्हजे कडेन आसा. ताजी प्राय सांगता भाव विजय म्हणटा, नहीं फादर वो बदली किया है, डेट बदली किया है. वो पूछा तो हम बताया वो लिखा है. डेट बदली येत. तुमच्या हातूंत इलेक्शन कार्ड कितें म्हणटात वोटींग कार्डार हांव बसून सारकें दिलां. ताज्या उपरांत कितें फोटो बदलूंक आसा म्हणून परतून दितना म्हजी उलटा घाल्या तांणी. हांव जानेवारीन जल्म आसलो आनी तांणी ऑक्टोबरांत म्हाका जल्म येयला. तें बरें बदलाता भाव भयणीनो. तुमचो एड्रेस बदलता आधार कार्डार वय मू वय की न्ही, तुमच्या रेशन कार्डार तें बरें बदलता. ताजो परिणाम न्ही तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत. बदलाप म्हळ्यार कसलो? जिणयेचो बदलाप. जिणी बदलाप असो परिणाम दिसाचे परिणाम. आनी आतां तसो परिणाम आमी पळोवंक येता ह्या मनशा थंय साऊल म्हणल्यार थंय. ऐक Acts chapter 9 verse 1 to 20. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसा वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवेशी मारची बेश्टावणी घालनासलो. ताणें नांव बदललां गे. ताजी जिणी बदलता. ताणें आतां साऊल पाऊल जालो म्हणून खंय आसा. तो पाऊल कसो जालो?
कोणे बदलिला ह्या संवसाराक चिटकाल्ल्यानी बदलिलां ताजें नांव हांवें म्हणचें ती एक चूक ताजी जिणी बदलल्या विशयान सावल आसलो कितें जालो तो परने तसामंतलो सावल म्हूण चिंतात कोणा म्हूण आकायल्लो सावलाक आसलो साबू सारून पावल केलो हांगा सारकें सांगलां सावल नांव आसो तो श्रेष्ठ याजक असरशीं गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां खंय कन जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास्क शहराच्या सिनागोगाक अधिकार पत्रां दिजय म्हूण मागी लागलो. सारकें आयक हांगा सावल आसा आनी तो कोणा सरशी वता अधिकाऱ्यां सरशी वता खंयच्याक संबंद जाल्ले ते दोन पंगड आमच्या दोळ्या मुखार आसात हांगा सावल आसा आनी कोणाक तो पळय धन रावला ते आसात पळय मग परत्यान वाचती वळ इतल्यार सावल सोम्याच्या शिसा वयर सोम्याचे शिस आसात हांगा सावली आसा सोम्याचे सावली जुदेव सोम्याचे शिस जुदेव सारकें आयका पूण तांची जात बदलो ना थंय सोम्याच्या शिसांचे जिवीत बदलला हाचें जिवीत जुदेवांच्या संस्कृते प्रमाणे म्हणटात दस्तुऱ्या प्रमाणे रिती रिवाजा प्रमाणे धर्मशास्त्रा प्रमाणे कायद्या प्रमाणे कानुना प्रमाणे वय मू तेंच घट्टदान रावल्यात पूण तें तांणी सोडलां आनी ह्या तें धरलां जाल्यार आसूं दी पूण ताका तांणी इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार प्रामुख्यान ते दिवना. आतां जे शीस जाल्यात ते कोणाचे शीस जाल्यात संस्थाचे न्ही एका धर्माचे न्ही एका जातीचे न्ही सारकें समजून घेया देखून हांगा सत कळीत जाल्यार पण आमी जेजूचे शीस आमी देखून सांगला आमी क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताचे म्हणून आमी कितल्या वर्सां जावन भोवमान आसा कोणाक सांगूंक वचनाकात तूं पेंटेकॉस्ट गी तूं प्रोटेस्टंट गी तूं न्यू लायफ गी तूं एवा विटनेस गी यू बॉर्न अगेन गी तूं बिलिवर गी तूं कॅथोलीक म्हणल्यार सांगूंक वचनाका हांव क्रिस्ताचो क्रिस्ताची बस आनी क्रिस्त म्हजो हाज्या पयलीं सांगूं नाय वो पावल तेंच सांगता मागीर क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्रां वचप 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 पूण तुमी क्रिस्ताची हे सांगता तो आसता आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो आमी क्रिस्ताची देखून क्रिस्त देवाचो देखून क्रिस्त सांगात आमी देवाची तितलेंच समजालें हें आतां आमी सेवाकाची जाल्यार सेवाक देवाचो न्ही जाल्यार आमी देवाची जाताय पण आमी क्रिस्ताची जाल्यार क्रिस्त देवाचो जाला वय की न्ही आमी देवाची जाता की ना आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी सोम्याचे शीस आनी हांगा आसा सावल आनी तो खंय येता तो श्रेष्ठ याजक असरशी येता तो श्रेष्ठ याजकाच्या अधीन आसा अधिकाराखाला आसा शीस सोम्याच्या अधिकाराखाला आसात स्पश्ट जाणा जाय तुमचो भावार्थाच्याच परीक्षा जाता तुमच्या समर्पणाच्याच परीक्षा जाता ते मागीर तुमकां सोडला आसत हांगा तनुकड्या आपणान जाता ताज्या उपरांत तें तुमकां सोडलां तुमी कोणाक धन रावपाचें कशें जेजें तें तुमकां सोडलां पूण सारकें जाणा जाय हांगा शीस कोणाच्या अधीन आसात सोम्याच्या अधिकाराखाल अधीन आसात आनी वो सावल म्हणल्यार कोणाच्या अधीन अधिकाराखाल आसा देखून तो तांचे तावन अधिकार जोडूंक पळयता शीस जेजू तावन अधिकार जोडून आसात शिसांक अधिकार संवसारी मनशा तावन आयिल्लो न्ही खऱ्या शिसांक अधिकार मेळिल्लो जेजूतान माथेवास वांजेला आवस्वर 28 आनी वळ 18 आनी 19 जेजून ती पदवी दिल्ली आपल्या शिसांक न्हय खंयच्या मनशांनी आयका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा आनी सोमेस्त परजांचे शीस करा पळय शिसांनी जोडली ती पदवी जेजू तावन देखून आमी म्हणटा जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार
सदा सर्वोदा जेजू पदवेदार तासो अधिक संसारार सदा सर्वोदा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला रानी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला रानी ताची महिमा हालेलुया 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 ध्यानानी मग्न्यान मानानी गौरव देव्या सदास्तक आमच्याराया ध्यानानी मग्न्यान मानानी गौरव देव्या सदास्तक आमच्याराया श्रेष्ठ याजक कसं शिंगेलो आणि किती गेले आणि हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार उतार सांगता एक कोण आसात नव्या वाटेचे ती वाट कोण नव्या वाटेचे पाटलावदार ती वाट कोण एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धन्या एकच वाट तो सौम्या एकच वाट नव्या वाटेचे पाटलावदार अंश वाट म्हणा कोणे ते पाटलावदार कोणाचे वाटेचे गी अंश वाट म्हणल्या जेजूचे अंश सत म्हणल्या अंश जिवीत म्हणल्या जेजूचे सबार जण तुम्ही संसाराक संसारीक एकदम रिती रिवाजांक तुम्ही विश्वासे रावल्यात संस्थाक विश्वासे रावल्यात धन्यांक ह्या वडिलांक तुम्ही विश्वासे रावल्यात सोम्याक विश्वासे रावंक तुम्ही चुकल्यात नव्या वाटेचे पाटलावदार ही नवी वाट परणी जाल्या ही नवी वाट परणी जाल्या जाताय जातेली की दिंगस जावची ना तू काय तेस म्हाकाय तेस आनी मुखार येतल्या की तेस वाट नव्या वाटेच्या पाटलावदारा विरोध संसाराक चिटकाल्ले लबदल्ले आशेल्ले ह्या संसारी मनीस कितें जाता उपराडटात भाव भयणी तो देखून अधिकार नव्या वाटेक कितें नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी कन पण हातूं येना थोड्या हातूं आसात न्ही धर्मांत आनी जाती खातीर रिती रिवाजो रुल्स रेग्रो नियम आसात कायदे आसात हांगा दादल्यांकी बायलांकी ही वाट उक्ती आसा धर्मांत ही वाट उक्ती ना जसो मोग करूंक जसो फाटलाव करूंक इक्वली म्हणचे आमी जितलो दादल्यांक जसो फाटलाव करूंक अधिकार आसा तितलो अधिकार बायलांक आसा तरणाट्यांक आसा चल्यांक चलयांक आसा भुरग्यांक आसा पूण धर्मांत तो अधिकार ना कशें जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता पळय एकवट येता पळय दादले जावं बायलां जावं कितें करूंक तांकां कितें करूंक कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कैदी कन जेरुसलेमाक हाडच्याक म्हणजे जेजूचें आयकोनूच आमचें आयकाचें आतां तुमचें हांव आयकतां म्हजें तांणी आयकाचें पळय आतां देवला पळय कसो अधिकार देवला पळय पूण हांगा तुज्या जेजूचे पाटलावदार कोणाक आयकतात एक्स चॅप्टर 4 वर्स 19 आयका एक्स 4:19 हाचे पयलें पोर चाप्त्यान आमी आयकतालें उतार धन्य कृत्या 4:19 पूण पेद्रोनानी जो हांव तांकां जाप दिली देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे हे तुमीच समजून घे कोणाक आयकाचे देखून आमी आयक तूं बापाक आयकताच्या पुता आयका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला आयक तूं बापा आयकताच्या पुता आयका तुमी देवा बापा आयकायला मात पावना एक्स चॅप्टर 5 वर्स 29 कितें म्हणटा अपोस्तलाची कृत्या 5:29 आयकोवचें मात न्ही तांकां काल जायचे आयका तवळ पेद्रून आनी दमदुतांनी जबाब दिली आमी देवाक काल जाय हांगा आयकाचे देवाक तूं कोणाक आयकताय तांकां काल जायचे आतां तूं जेजूक आयकता जाल्यार कोणाक काल जायचे तूं सेवाकाक आयकता जाल्यार कोणाक काल जायचे सारकें जाणा जाय हांगा सेवाक उबो आसा तो काल उलयता वय मू ताळो सेवाक आसो संदेश कोण आसो आयकतात कोणाक आयकतात कोणाक क्रिस्ताक थाळो सेवाक आसो पूण आयकतात कोणाक तर काल जायचे कोणाक हें उडास दवरा खंयच्या सेवाकाक आमी काल जावंक न्ही
सेवा कामकांत कोण तुझे कडेन उलयला ताका तुमी कालसया. बापान कितें म्हळें आपल्या पुता विशयांत मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17 माते वंजेला वस्तू 3 वर्स 17 बापान आपल्या पुता विशयांत कितें म्हळें. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो. बाप कितें सांगता. हो म्हजो पूत म्हाका चड म्हाका मोगासो तो म्हाका मानवाला. वास मुखार ते नांगी ओके मार्क चॅप्टर 9 वर्स 7 वास मार्काच्या वंजेलांत अवस्वर 9 आनी 7. तितल्यार एक कुपांतांचेर दंपण घालें आनी कुपांतावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो मोगासो पूत ताका तुमी ऐका. बाप म्हणना म्हाका ऐका म्हण पुताक ऐका म्हणटा. देखून आज तुवें आनी हांव ऐकाचें कोणाक. जेजूक ऐकल्यार आमी बापाक ऐकल्या बरी. जेजूक मान दिल्यार बापाक मान दिल्या बरी. जेजूक आमी नमस्कार केल्यार बापाक नमस्कार केल्या बरी. जेजूक आमी महिमान दितना कोणाक महिमान जातात. कितल्या फावटी सांगलां. पोरी तें उतार कांडेलां जुवांच्या वंजेलांत अवसर 5 वर्स 23 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 23 जॉन 5:23. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजई म्हूण बापाची खुशी देखून जो कोण पुताक मान दिना कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. म्हळ्यार आज बापाक महिमान जाता तेन्ना आमी पुताक महिमान दिता. बापाक मान जाता पुताक मान दितना. पुताची ओगळी कुसारतना बापाची ओगळी कुसारलेल्या बरी. देवाच्या उतरां पण स्पश्ट भाव भयणी न्हू. देखून आज आमी सोम्याचे शिस्त जावन कशें भावार्थान थेर रावचे आतां पटी आनी वास मुखार तो अधिकार पत्रांक घेवन. अशें दामास्काचे वाटेर पैणकन शहरा लागीं पावता घेव हंकार पळया. तुका पदवी मेळटना वडोल खात्या विशयान सांगले वय मू आपणाक कालतो केल्लो जेजू खात्यार बसून येता. हांगा अधिकार पत्रां जोडलेलो सावल घोड्यार बसून येता. हें केदाळाक पळय तुजो ते हंकार हाडटा. कोलोसेकारां पयल्या पत्रां मातसो 2:18 सांगता जर तर तूं जेजूक स्विकार करना जेजूच्या जाग्यार आनी कोणा स्विकार करता तुजे ते हंकार उब जाता म्हणटा देवाचें उतर. कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 18. कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणा तृप्ती हाडटा. हे भक्तीपण म्हाका तृप्ती हाडटा. हो सांत म्हाका तृप्ती हाडटा. हे सांतीन म्हाका तृप्ती हाडटा. हे नव्यान म्हाका तृप्ती हाडटा. हे मागणें म्हाका तृप्ती हाडटा. हो सेवाक म्हाका तृप्ती हाडटा म्हण चिंतून म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक ह्या सांता सांतिनेच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम वगडायशें करिना जावं म्हण 17. तशें आराधन करतलो. एखादा तुम्ही तुमच्या हंकारान आराधन करता तर आपल्या सत्मिक अनुभोगाचेर आनी खासगी दर्शनांचेर आपले स्थान घेता आनी आपल्या चिंतपाच्या दरबारान तो हंकारी जाता. देखून सांगलें आज आमकां स्वताची वळख नासल्या बरें चिंतपाच्या कितें म्हणना चिंतपाच्या दरबारान हंकारी जाता. देखून आज भावबीन आमी कितले जेजू आसा आमच्या मुखार आनी घोड्यार बसलो सावली आसा आमच्या मुखार. घोड्यार गाडवाचेर बसलो कसो जैतेवन जाला. घोड्याचेर बसलो कसो कुड्डो जाला. स्पश्ट. घोड्यार बसलो धनीक शेवटाला. गाडवार बसलो सर्गा सोडून गेला. देखून तो वडोल कितें म्हणा आमी वडोल कितें म्हणालो ॲक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 29 पेद्रू कितें म्हणालो तुमीच सांगा आमी कोणाक खाल जायचे म्हणून. पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक काल जायचे मनशांक न्हय. तुमी आमी सगळ्यांनी कोणाक काल जायचे. देखून आमी सगळ्यांनी देवा मुखार सकट कितें म्हणटात समासम. अधिकार ते तुका वावरा खातीर तुजें तें काम तें पदवी तुज्या वावरा खातीर. अरे उडोवले भावान उल्लेख केलो न्ही पदवी आसा म्हणून कोरोडांनी करसिल्या जाता एकच सारकें समासम. देखून हांगा पदवीर बसलो कितें करता घोड्यार बसून. अशें दामास्काचे वाटेर पैणकन शारा लागीं पावता एकाच जणे ताचे भोंवती मळबार जावन एक प्रकाश फंकलो. आमी घोड्यार बसल्यार घोड्यावनी वयर कोणी बसलो आसा की ना कोण आसा तो बसून आसता. विमानार गेल्यात म्हण तुमी तुमचो व्हडलो बंगलो केदो दिसता घरांत आसून व्हडलो दिसता. विमानार बसून तुज्या घरा वयर तूं विमान उपतना तुजो बंगलो केदो दिसता
बोंबली दिसता, तुझी नाही घराची. मागीर वयर येताना मुय दिसता, आनीक वयर येताना मुयाची मिशी दिसना. जाल्यार मनीस कितें चिंता, आपूण घोड्यार बसलो. सावल आसलो कितें जाता आपल्या घोड्यार बसल्यार. एकसपणे ताचे भोवती मोळबार तावन एक प्रकाश फांकलो. पळय न्ही गे, संवसारी प्रकाश कांयच न्ही बाबीन. केदो व्हडलो प्रकाश, पदवी असो, अधिकार असो, दुडवा असो, पदवी असो, या शिकपा असो, जन्माय असो, खंयचोय प्रकाश तुजो मनीत कांयच न्ही त्या सर्गीच्या प्रकाशा मुखार, त्या उजवाडा मुखार. आज मनीस गर्विश्ट जाला, इल्लीशी जन्माय मेळ्ळी म्हणून, एक रँक मेळ्ळें म्हणून, एक आलें म्हणटा डिस्टिंक्शन मेळ्ळें म्हणून मनीस एकदम गर्वी जाता. कांय फायद्याचें न्ही. कितलो कालतो जाता तितलो वर्तो जाता, कितले बटी आमी आयकला. तो प्रकाश फांकलो आनी ताका तो धरणीक शेवटालो. श्रेष्ठ ह्या जागा मुखार तो उबो रावलो, पूण श्रेष्ठ कितें म्हणटात रायसो राही श्रेष्ठ ह्या जागा मुखार ताका उबें रावंक जावंक ना. आज आमी कोणाक पळयचे, ह्या आदरणीर आसलेल्या पळोवंक ना आमी जिवचे न्ही. सर्गार सोडून गेल्ल्या, जैतेवन जाल्ल्या, मैमेवन जाल्ल्या, मात्र न्ही हें जिवन जाल्ल्या. उडो आयकलें न्ही, सगळी पदवी सर्गार, संवसारार आनी पाताळांत देवान म्हाका दिल्या. कोणें म्हळें? ताका आमी धन रावचे, पळोवन रावचे. ताजें तें आसा तुका म्हाका आमकां जिवीत बरोवन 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 उमतोच्या त्या मापान. धरणी शेवटालो हो सावल. ताका जायत्यो साक्षी आयकल्यात, धर्मांत आसून, जातींत आसून. मागीर तांकां जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत ते कितले हें जाल्यात. ताच्या पयलीं कितले रावडी जावन आसून, या गुंडा जावन आसून, कितल्या जाणांचो जीव काडन, कितल्या जाणांक हें करून परत जेल्ले आसा रेप करून. जायत्यो साक्षी हांवें आयकल्यात. पूण जेजूक वळखल्या उपरांत कशें हो सावल आसलो फावल जाला, त्या प्रमाणे ते जेजूचे शीश जाल्यात. आज तुका आनी म्हाका आमकां इतल्यो साक्षी आयकल्या उपरांत देवाचे उतार ह्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका आमकां सत आमकां उगडापण जाल्ल्या उपरांत आमी आनीक ह्या संवसाराक पळोवन संवसाराचे गुलाम जावन आसा जाल्यार भाव भयणीन आमचो कितें म्हणटा नास संवार. देखून 17 शिकूंक तुका आनी म्हाका आमकां मुखार वास. आनी तेतवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका आदक दिताय. आपयलें कितें जेजून नांव काण आपयलें. कोण दग दिता म्हणून नांव काण आपयलें ताका. मनशा म्हणून सावला तूं म्हाका दग दिताय. कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. तो दग दितालो कोणाक? वडोलो सोम्याच्या पाटलावदाराक. सोम्याचो पाटलावदार जाता तूं कितें जाताय? हांव कितें जाता? आमी कितें जाता? सोम्याच्या कुडीचे सांदे जाता. आमी ताच्या कुडीचे सांदे जाता. ताच्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या उपरांत तो तुका आनी म्हाका आमकां राखता. ताजी आस्त वय मू कितले ते मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतला वय मू. आमी आमची सास्त न्ही म्हूण जायते फावटी आमी आयकलां वय मू. आमी कोणाची आस्त? ताजी आस्त तो राखता की ना? तुमची आस्त तुमी राखतात की ना? बरें करून फायली बरें करून मेंटेन करतात. बरो पागोर बांदून न्ही सीसी कॅमेरा घालतात. पयलें पेटो आसल्यार पुरो आसलो. आतां पेट्या वरवीं जायना. पेट्याक केन्ना बिस्कीट घालून बरें न्ही देतात. देखून सीसी कॅमेरा न्ही. सीसी कॅमेरा आसल्यार ते हें करतात. मागीर तुमी काल गोपुरां बांदूंक पुरो. आतां घरा कोणी भाड्याक आसा जाल्यार ते आसात भाड्याक. पूण तुजे कडेन आसा पळय सीसी कॅमेरा तुज्या मोबायलांत ते जाल्यार पळयता कोण येयले कोण गेले गे म्हणून. बरी आस्त सांबाळटा आमी. कसली जागृत काय आस्त म्हळ्यार पर सगळें न्ही. पूण हाज्या पयलें सांगूं ना जर तूं सरस्पत तुजें घर बांदिना बांदपाचो वावर जर सरस्पत तुजी आस्त बदीक राखना पहरेदारांचो पहरो व्यर्थ म्हणून. एक उतार तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा घेची. ही उतार उडासा कायल्या वेळार तुमचें म्हजें बळ, तुमचो म्हजो आसरो, तुमचो म्हजो आदार, तुमचो म्हजें उरूज, तुमचें म्हजें कोटें, तुमचें म्हजें सर्वस्व. पळय देखून म्हाका कित्याक दग दिताय म्हणालो जेजू. तांकां म्हणून
असं की उतार हांव ताजो देखून हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला देखून आतां फाटल्या इतल्या वर्सांत हांव तुमी पळयतात 16 वर्सांत हांव ताजो जाला देखून सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटला संस्थे उपराटल्यात वडील उपराटल्यात मात्र न्ही भासांचो लोक देशाचो लोक जातीचो लोक म्हणून संस्थेचो लोक म्हणून सेवकांचे फाटलावदार म्हणून कितले उपराटल्यात राखता कोण म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोड साधना भाव म्हयने न्हू जर तरी सत तुका कळीत ना सोम्याच्या एकवटांत नाय तर ह्या संवसारा विरोध देशा विरोध पदवेदारा विरोध अधिकाऱ्यां विरोध वडिलां विरोध तुज्या धर्मा विरोध संस्थ्या विरोध तुका रावंक जिवंक सादत ना वडता तुका वडता तुजी जात वडता भास वडता तुजी सैरी वडतात कुटुंबाची वडतात आनी इश्ट वडतात सकड वडतात ह्या एकवटांत तूं आसाय गी क्रिस्ताक धर्न न्हेसोन तूं आसाय गी म्हळें सांगपावलो म्हळें म्हाका क्रिस्त सवय कुर्सायला म्हणटा तो गालात घरां बरोवन हांव 2:22 क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार त्या चिकलांनी हाका क्रिस्त सवय कुर्सायला म्हळ्यार ताका क्रिस्त सवय एकवटायला देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता क्रिस्त सवय तो आतां जियेता वय क्रिस्ता सवय ताका कुर्सावच्या पयलें तो कोण जावन आसलो आत्तां मी आयकलें क्रिस्ता विरोधी तो आसलो क्रिस्ताचो जाल्ल्या उपरांत तो क्रिस्ताच्या एकवटांत तो आयलो ते एकच उतर म्हाका कित्याक दग दिताय म्हणटाना ओ तांकां म्हणून जेजून म्हाका कित्याक दग दिताय तो दग दितालो कोणाक क्रिस्ताक तूं कोण सोमिया म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय पळया न्ही हांगा हांव क्रिस्त म्हूण सांगना जेजू हांव सोमी म्हूण सांगना हांगा ताका आसलेल्या जानवा परमेन तूं म्हाका कशें देख दिताय जेजूच्या पाटलावदार म्हणून तांणी चिंतले क्रिस्ताच्या पाटलावदार म्हणून तांणी चिंतूना सोम्याच्या पाटलावदार म्हणून तांणी चिंतूना हांगा ताका पयलें वळख करून दिता जेजू आपूण कोण जेजू मागीर क्रमेन ताका वळख जाता वस्तू जेजू जावन आसा क्रिस्त वस्तू जेजू जावन आसा सोमी म्हणली जानवाय मागीर तो आपणाता मागीर आयच्या तत्वास्मांत मागीर पाटये आवस्वर तोच 9 आनी वळ 20वी वळ कितें म्हणटा थंय जेजू म्हूण हांगा जेजून ताका वळख दिल्या रे थंय तो परगट करतना कशें परगट करता पळया साऊल गळाय करिनासतना सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करूंक लागलो जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करता 22वी वळ उपरांत पूण साऊल आनी किसड समार्थीवन जावन येतलो आनी जेजूस क्रिस्त म्हूण पयलें जेजू जालो समार्थीवन जाताना जेजूस क्रिस्त म्हणून रुजू करीत केन्ना आयकलां गी कशीं सतां उगड्या बी जातात आल्तार उबो रावल्यार पळया भाव भयणी हें म्हाका वळवळ पेद्रून सांगलें तुका कळयलें कोणी हें न्ही हांगा यशंच देव जेन्ना तुका सत जाणा जावं खुशी आसा जेजू सतां तुका समजोवच्या रितीन दाखोवन दिता हो साऊल म्हणलो दीस वेता समार्थीवन जाताना तांणी जेजूक परगट करून जेजूस क्रिस्त म्हणून रुजू करीत दामस्कांतल्या जुदेवांची तोंडां दांपोवन आसलो जुदेवांची तोंडां दांपयता आपली जात मुखार दवरनी धर्म मुखार दवरनी आपली भास मुखार दवरनी आपली पदवी मुखार दवरनी जेजूक मुखार दवर नाका गे तुमकां जेजू नाका गे धर्म जाय गे जात जाय गे भास जाय गे कायदे कानून रिती रिवाज जाय गे संस्कृती जाय गे सांगा ह्या संस्थाचे वडील जाय गे कोण जाय म्हाका जाय तुका जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो
सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गानी संसारासो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा संसारासो एकच मात्र. आता कोण तू सोम्या म्हणटा जेजू कितें म्हणटा हांव जेजू जेजू म्हाका तूं उदक दिताय. पयलें ताका काली संवसारी जेजूची वळख करून दिता जेजू हांव जेजू म्हाका तूं उदक दिताय. आनी आतां उठ आनी शहराक वच तुवें कितें करी जय ते थंय तुका सांगतले. म्हळ्यार कोणाचो अधिकार कांय खंय वचूंक सोदतालो पूण जेजूक तो भेटताना जेजू ताका ती वाट सुकयता संवसारी वाट सुकयता पदवेची वाट सुकयता अहंकाराची वाट सुकयता. खंय हांव तुका धाडटा थंय वच म्हणटा. तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें बाबयन न्हू जेजूक वळखोवच्या पयलीं आमी संवसारी रितीन संवसारच्या वाटो चलोवन नासल्या जेजूक वळख काडल्या उपरांत केदींगच आमी संवसारी वाटेन चलोवंक आमकां ना आसूंक नजो. कोणी कितें म्हणून दीत कोणी कितें म्हणून दीत हांगा जेजू म्हणटा उठ हांव तुका आनी शहराक वच तुवें कितें करी ते थंय तुका सांगतले. देखीक तुमी हांगा आयल्यात तुमी आतां कशें पळय सावलो थंय शहराक गेलो ते कोणाच्या घराक गेलो तुमकां गुता अनन्याच्या न्ही तशें तुमकां हांगा हाडलां. अनानी हांगा ना पूण तुमकां हांगा ताजे वाटो जाणा जावंक ताजी खुशी जाणा जावंक. देखून आमी म्हणून मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्विकार करतो स्विकार करून म्हाका स्विकार करत स्विकार करतो स्विकार कर. जर तर आज हांवें तुमकां आपोवंक ना हांव पळयना कोणाकी वताय करिना जर तर सोम्यान तुमकां हांगासर हाडलां जाल्यार म्हूण तुमी पात येता जाल्यार ताची खुशी करूंक वच ती पुनर वच 8 तावन सांजेर 4 वरां बस तुवें कितें करीत हांव तुका थंय सांगता म्हणलें उतार सावलाक तेंच उतार हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां जेजू दिता. तुवें आमी कितें करीत जाय म्हणून सावलाक थंयच धाडलो खंय शाराक वच म्हळें आनी कितें म्हळें तुवें कितें करी ते थंय तुका सांगतले. देखून हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां तुमी हांगा आयल्या उपरांत फाटी वचून तुवें आनी हांवें कितें करीत जाय थंय तुका सांगतले. हांगा सांगल्या उपरांत तें स्विकार केला हांगा तुकाच विचार हांगा तें दाखोवन दिल्या उपरांत तें कळीत केल्या उपरांत उगडापें केल्या उपरांत तुवें तें स्विकार केला हिंगी सावलान स्विकार केल्ल्या उपरांत तो कितें जालो समजून घे. तुवें स्विकार करता जाल्यार कितें जावंक तुका आसा म्हणलें तुका कळटलें. ताचे बराबर पैण करतले तटक्क जाले आनी उतार सुटनासतना उबे आसले. कितें जालें तूं बदलतना तुजे सांगात आसतले थटक्क जातले विचमीत पावतले. तूं बदलतना तुजें जिवीत बदलतना तुजे सांगात आसतले थटक्क जातले विचमीत पावतले. पावल्यात गी तूं सांगात आसले तशींच आसात गी कशें आमच्या भावांक पळोवन जायते जाणांक तूं तसो आसलो न्ही रे सांगाता बसयल्या न्ही रे आज असो जाला एक म्हणून हांगा सोदून आयिल्ले आसात वय मू तुका आनी म्हाका तुजें म्हजें आमचें जिवीत पळोवन तशें कोणी तटक्क जाल्ले आसात गी तुमकां तुमी विचारा. हांवें सांगलें न्ही परचें काय शिकून येता आदल्या आपणें तकलो हे सकाळी लावन नातलो हांगा तो म्हणजे शिकोवन चुकोवन नासतना आयकात आनी हेरांक सांगता तो येसाक पूण देवाचे उतार दिवच्या मात्र देवाचे उतार आयकल्या उपरांत ह्या उतरांत घट आसलो थीर आसलो पळोवन तो तटक्क जाला उरल्या परत फटक्क जाल्यात म्हणजे एक ल्हानसो दाखलो दिवचो ती विचमीत पावतात थटक्क जाले आनी उतार सुटनासतना उबे आसले. विचमीत पावले मात न्ही ते डंप पावंड म्हणटात इंग्लिशान थटक जालें म्हळ्यार डंप पावंड म्हळ्यार कितें उलोवचें कितें सांगचें म्हणलें ना अशें जायचें ते तटाक जायचें विचमीत जायचें मागीर तांकां तोंड उक्तें करूंक अवकाश आसा नजो तसली परिस्थिती पळय जेजू हाडटा ह्या सावलाच्या जिवितांत पूण ताळो ताणी आयकल्लो तरी कोणूच तांकां दिसलो ना. कित्याक दिसना ना वाच मुखार. सावल धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार
कसलेंच ताका दिसना जालें. तेदवा ताका तांणी हाताक आत्मीक दिश्ट उक्ती करच्या खातीरच जायत्या पटी कुडीच्या दोळ्यांचे दिश्ट बंद करचे पडटा. वो एक दाखलो मात्र. आत्मीक दिश्ट जोडचे खातीर कुडीच्या खंयच्या विश्वाक खंयची पिडा येवचे पडटा, खंयचे अवघड करायचे पडटा, खंयच्या कुडीचो विश्व होगडायचे पडटा. नाजाल्यार क्रिस्ताची वळख जायना भाव भयणी. हांगा क्रिस्ताची वळख जावच्या खातीर ह्या सावलाक ताच्या दोळ्यांची दिश्ट वगडायची पडली. देखून हांवें सांगतना सबारपटी तुमी जितून हांव तुमकां वायट मागता, वायट मागचें न्ही. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां बऱ्या भलायकेंत आसतना कोणाक येवंक नाका. पिडा पडटना, पिड्यान पडटना ह्या संकटाबंधक वेंकटरमण म्हणलें सगळ्यांक गोत्त आसा. हांगा हाडलें तें जिसून ताच्या जिवितांत तें हाडलें. ताच्या दोळ्यांक दिश्ट जाल्यार घोड्यार बसून सीदा वता आसलो दमस्काक. दिश्ट गेली देखून पडलो, पिडा आयली देखून पडलो, रीण फारीक करूंक वाट ना देखून पडलो, खामांतलो काडलो देखून पडलो, अवकाश वगडायलो देखून पडलो. असा रितीनी पूण ताणें तुका धरला जाल्यार तूं पडल्यार कांय फरक पडना. तो तुका उठयता. ताज्या हातांत आसल्यार पडल्यार हांव सोडटना वा देंवतना धांवतना वा पडतना जेजू म्हाका हांव सोडटना वा देंवतना वा धांवतना वा पडटना त्या घडयेतान पडिल्ल्या उपरांत जेजूच्या हातांत पडिल्ल्या उपरांत कोणें सांबाळलो ताका. कितलेय दाखले आसात. पावल कितें म्हणटा, सोमी म्हज्या उजव्याक तूं बसलो देखून हांव आलसो ना म्हणून त्या उपरांत कोणें सांबाळलें ताका. सोम्याच्या हातांत पडिल्ल्या उपरांत कोणें सांबाळलें. देखून सांगलें म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. ताज्या हातांत पडिल्ल्यांक तो सांबाळटा. दाक्तरांच्या हातांत पडिल्ल्यांक तो सांबाळिना. वखदाच्या हातांत पडिल्ल्यांक तो सांबाळिना. इश्टांच्या इश्टिणीच्या भावाच्या बहिणीच्या आनी कोणाच्या सैन्याच्या हातांत पडिल्ल्यांक तो सांबाळिना. ताज्या हातांत पडल्यार मात तो सांबाळटा. देखून गळाय करिनाकात. ताज्या हातांत पडूं कोणा कोणाच्या हातांत पडलो पडून दैत्य होगडायला तर आज निर्णय घेया, निचेव करा. आनी मुखार हांव कोणाच्या हातांत पडना. कोणाच्या हातांत पडटा सांगा. त्या दळा जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दोलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दोलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदरा पावनांगी पावलू मेमे सुकुरो ताका राखोन आसा म्हूण तो सांगनांगी. मागीर खंय आसलो कोणा खातीर काम करचो मनीस सोम्याच्या हातांत पडिल्ल्या वेळार कितें जाता मुखार ऐका. तेदवा ताका तांणी हाताक धरून दामास्क शहरा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें अनुदा कापड एका घडयेक न्ही. थोड्यांक दोळ्या काळोख येता, एका घडयेक तो न्ही पावना. 3 दीस ताका कुड्डो केलो. 3 दीस ताका असहाय्यक केलो. 3 दिसांनी काली गोड्यात पडले आसतना ताजो अंकार वसोंक ना. ताका कुड्डो केल्ल्या उपरांत ताका हेरांनी उखलचे पडले न्ही, हेरांनी ताका आदार दिवचे पडले न्ही. पळय कशे रितीन ताजो अंकार देवंक ना. पडिल्ल्या तक्षण अंकार देवंक ना, कुड्डो जाल्या तक्षण अंकार देवंक ना. ताज्या उपरांत ताका कितें केलें, ताजे हात धर त्या जाळे ताजो निवंक ना अंकार. आज भाव भयणी न्हू इतली गणितां घडल्यार थोडे आसात पयशेवाले आसात तांकां सोलोवंक जायना, तांकां हालोवंक जायना, कोणी तांकां हें करचें जाल्यार तांचो अंकार आनी कितें देवाना. आसा जायते आसा संवसारांत. हाका हाताक धरून व्हरतात खंयसर, हाताक धरून दामास्क शहरा भितर व्हेलो. खंयसर तुका शहराक वचोंक आसा पयलें सांगिल्लें न्ही.
पुरा हे पुटी त्यान पडले आपण उठाचे खंय वसाचे पडले ते परत ताजें येवजन कोणाचें आं वय वय आतां पिडेस्त जावन पडलो जाल्यार ताजे उपरांत येवजन कोणाचें ताज्या हातान पडल्या उपरांत ताजें येवजन खंय वसाचें कोणाक मेळाचें खंय बरें जायचें कोणें तुका सांगात दिचें कोणें तुका आदार दिचें सगळें ताजें प्लॅन तुजें म्हजें आमचें प्लॅन न्ही आं 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें अनुदाकाक पडलें ना. कोणाक जाय न्ही गी दिश्ट गेल्या उपरांत अहंकार जळल्या उपरांत कोणाक हें जाय न्ही गी 3 दीस आन उदाकी अहंकार जिताना सर बी जिरता 3 दीस खावंक ना जेवंक ना पळय न्ही गे अहंकार मात जिरलो न्ही न्ही गे तरणाटपणांत दिल्ली न्ही गे काय म्हणटात ऊन सड कही न्ही गरमी सड न्ही ऊन रगत हां गरम पाणी न्ही गरम खून ऊन रगत आं तें जिरलें. दमस्कान अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोम्यान ताका एक दर्शनांत आतां व्हरता कोण आसशी सोम्याच्या शीस आसशी खंय वचून बरो जायना एक पिडेस जावं दी एक पातकी जावं दी एक कोणी जावं दी खंय वचून बरो जायना सोम्याच्या शिसा सरशीं खऱ्या शिसा सरशीं गेल्यार मात्र बरो जाता. देखून हांवें जायत्यो साक्षी आयकल्या तो हांग सांगलें थंय सांगलें हांगा सांगलें थंय सांगलें थंय गेलो हांगा गेलो सगळ्यान गेलो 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 निमाणे पावले खंय सोम्याच्या पांयान तळा खंय सरी वचून बरी जायना सोम्याच्या आसली खऱ्या सोम्याचो शीस आसलो म्हण आयकलें तुमी आतां कोण तो अनानिया कोण अनानिया कोण थंय शारांत वेलो आनी थंय अनानिया दमस्कान अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोम्यान ताका एक दर्शनान अनानिया म्हणून उलो केलो. सोम्यान पयल्यान शिसां कडेन सोम्या उलयता की ना आनी कोणा कडेन उलोवची तूं सोम्याचो शीस जाल्यार सोमी तुजे कडेन उलयता तूं आनी कोणाचो शीस जाल्यार तो तुजे कडेन उलयता सारकें का आनी तूं इल्लें शिकोवंक आसा तूं सोम्याचो शीस जाल्यार सोमी तुजे कडेन उलयता तूं जेरीचो शीस जाल्यार जेरी तुजे कडेन उलयता इल्लें चिंतून पळया ते कोणाचो शीस जायचे कोणाचो कित्याक कोणें तुजे कडेन उलयचे उलय उलय सोम्यात आयकात आसा कर तुजो हांव उलय उलय सोम्यात आयकात आसा कर तुजो हांव कळय म्हाका तूं सलय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार उलय उलय सोम्यात आयकात आसा कर तुजो हांव सोम्याचो शीस आनी जेन्ना तुका खरेंच खऱ्या सोम्याच्या शिसा सरशीं तुका सोमी व्हरता तर थंयसर तुजी जिणी बदलता. हांगा आसा सोम्या जाप दिली ताणें तवर सोम्यान ताका म्हणलें उठ आनी नीट म्हणटा ते बिदीक वच. म्हळ्यार नांवूय दिलें नीट वांगडी न्ही एक एक शब्दांत अर्थ आसा पळय केदार आमी वाचलां वय पूण मतीक वेल्याय उठ नीट म्हणल्यार बिदीक वच न्ही वांगडी म्हणल्यार बिदीक आतां सांगल्या उपरांत उठ आनी नीट वच थंयसर चुकोन आनी खंय वचनाका तुज्या मतीन घाला तर वच थंयसर तुका राखोन आसा कितें शाश्वीत जिवीत ह्या साल्वासांव रक्षण ह्या बॉक्सांनी तुका सोम्यान तें दाखयलां जाल्यार नीट वच त्या वाटेन नीट म्हणल्या वाटेक कशें म्हळ्यार दाखोवन दिता जेजू ताका नीट म्हणल्यार बिदीक वच आनी थंय जुदासाच्या घरांत भितर सन आनी साऊल नांवाच्या तार्सगाराक विचार तो आतां मागण्यार आसा. पळया न्ही सेवाक कत्त धाडटा अनानिया कत्त जेजू धाडटा ह्या कुड्ड्या सरशी तो आतां मागण्यार आसा. कित्याक मागण्यार आसा दोळ्यांक दिश्ट हाता पांयांक बळ गोडो धांवला सोड न्हू दनीर पडून पांय मोडल्यात उठोवंक जायना चलोवंक जायना आतां खंय आसा बरें कळ्ळें तुमकां आमी केदाळ दनपार पडटा केदाळ मागण्यार आमी वेळ करसिता
जायचे थोडी सन्निवेश म्हणटा आमी कितें म्हणटा ते सन्निवेशां म्हळ्यार थोडी गडिता जायचे जिवितांत नाजाल्यार आमकां कितें म्हणटात तेंगे बूद येना वय फेल जायचे बूद येयचे जाल्यार न्ही कोणी विश्वासघात करीचे बूद येयचे जाल्यार कोणी तुका सांडीचे बूद येयचे जाल्यार वय तो आतां मागण्यार आसा म्हणटा ना पळया न्ही तो मागण्यार आसा म्हणटा शिसा केले दैर आयले ताजे विशयान आयकलां ना अनानियान कोण तो केदो व्हडलो कितें म्हणून रावडी म्हणून या गुंडा म्हणून आतां मागण्यार आसा म्हणटा ना न्ही कोणी मागण्या आसा मनीस म्हणटा ताका मेळोंक कोणी दैर घेतात वय मू कोणी खाली ये बस उठ म्हणटा जाल्यार ताजे वचोंक दैर घेनात. आनी ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरलेलो देखला. पळय सगळें तयार केलां सोम्यान अनानियाक धाडूंक तयार केलां आनी ताका मागण्यार आसा दर्शनांत अनानिया म्हणलोच तेता आनी कोणी न्ही दर्शनांत दाखोवन दिलां. सोम्याची वाट उक्ती करतना पळया न्ही भाव भयणीनो तांचो दुबाव ना सोम्याच्या उतरांत ती दुबाव ना ताजें उतार सत म्हणल्यार असो अर्थ वो तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हणटाना सगळें तशेंच जाता म्हज्या अचिंतपा प्रमाणे जावं म्हणटाना सगळें उलटाच जाता. हें कुठं आसा तुज्या मरीन कितें म्हणलें तुज्या शब्दा प्रमाणे जावं म्हणटा सगळें वय की न्ही म्हज्या चिंतपा प्रमाणे जावं म्हणालो जॉना खंय गेलो आमचो जॉना न्ही हो वय त्रासीक गेलो कुंदापूर उतरोवन ओ तार्सीस गे हांव त्रासीक गेलो म्हणटा काय कुंदापूर गेलो कडना म्हणून आमच्या जॉनाक वसाचे कळायला गे रे तो खंय चुकोवन खंय त्रासीक गेला गे म्हणजे चिंतल्या तुमी सांगतना सारक्या वाटेक सारकी वाट तयार करता. देखून सांगलें एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धनिया म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैता. पयलेंच दर्शनांत ताणें देखला पूण अनानियान जाप दिवन म्हणलें सोम्या ह्या मनशा विशयांतल्यो साबार संगती आनी जेरुसलेमान तुज्या भक्तांक ताणें कितलें दग दिलां हे विशीं जायत्यांनी सांगलेलें हांवें आयकलां. तें पयलेंचें तो पयलें कसो आसलो जायत्यान सांगतना हांवें आयकलां. आतां सोमी ह्या मनशा विशयान सांगता तांचें आयकाचें की सोम्याचें आयकाचें सगळे मतीन दवरा. हांगा साबार जाणां तुमी पयलें कोण कितें कितें म्हणलें थोड्यांनी हांगा मागण्याचें रावयलां पयलेंचें कितें कालें कोणी कितें पुसपुस केलें म्हणून सोम्याचें आयकोंक नाका. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो दोगां तें अबुधाबी रितीत दिताना तें आसलें पयशे वाली हांगा म्हाका मेळोंक आयलें ट्रिनिटी घराक तेदाळ सुमार वर्सां पयलें 2010 कितें ना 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 तुमी काल जायचे तुमी पट्टी वसाचे तांणी सांगल्या बरें करीचे म्हणून दिंबी घाला जेजू लागीं मागाक तांणी सांगलें हांव करता म्हणलें. दिंबेर पडलीं दोगांय गो बायलां आतां बायल मेल्या घोव आसा. मागीर सांगलें तांणी तुमी आतां दिंबेर पडा 10 मिनटां तें आलतारी मुखार दिंबेर पडून मागा जेजू कितें तुमकां सांगता म्हाका सांगा म्हणलें. उठोन कितें सांगलें ना तुमी आतां कितें करता तेंचो काम मुखारसून व्हरा म्हण जेजू सांगलें म्हणालें. आसा बारपणी भाव भयण जायत्यांनी सांगलें आमी आयकलां तुमच्या दोळ्यांनी पळयचे कानांनी आयकाचे खुद्द बसून समजून घेवचे कोण कोण सांगता म्हणून ते मतीन दोन तुमकां जावचें बरेंपण तुमी वगडायल्यार. हांगा अनानिया तेंच म्हणटा ताचे विशयान जायत्यांनी सांगलें हांवें आयकलां तो कशें दूख दितालो कश्ट दितालो म्हणून ताका सोमी कितें म्हणालो. पूण सोम्यान ताका सांगलें तरी तूं वच कित्याक हेर जातीच्यांक तशें ताच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजें हात्यार म्हूण हांवें ताका वेंचून काडला. पळया न्ही भाव भयण हांगा जेजू कितें म्हणटा अनानियाक हेरांची जात बदलूंक न्ही हेरांची जात बदलूंक हांवें ताका वेंचून काडला म्हणटा गी कितें म्हणटा तें हेर जातीच्यांक तशेंच तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक काली जात तुमची तशीच दवरा पदवी तशीच दवरा राय जाल्यार रायच जावन रावा याजाक जाल्यार याजाक जावन रावा
पण जेजूची एकच योजना आसा कितें तें म्हजें नांव परगट जायचें म्हजी वळख तांकां जायची म्हाका ताणें स्विकार करचें तितलेंच राय जावनी स्विकार करचें ह्या जगांनी स्विकार करचें आनी कोणूय लायकांनी स्विकार करचें सगळ्यांनी स्विकार करचें देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें शिकले आसतना तूं धाकटें जाता तुजी जात बदलता गे धन बदलता गे भास बदलता गे तशें जेजू जाल्यार तें कितें संवसाराचें आसा तें बदलना जाल्यार म्हणून त्याच जातींत राव त्याच धर्मांत राव त्याच जाग्यार राव त्याच घरांत राव त्याच गांवांत राव पूण कितें बदला आसय जिणी बदला आसय म्हज्या नांवा पासत कितें सक्कट ताणें सोसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलो ताणें कश्ट ल्हान गे पण आमी कितले क्रिस्तांवांचे हाका कश्ट ला तर ताजी आमकां वाट दिवंक पडटा रीण फारीक करूंक आसा आमी इतलो काळ हेरांक दग दिलां तर कश्ट ला तर क्रिस्ताचे जाल्ल्या उपरांत इल्ले तरी आमकां सोसूंक आसा म्हज्या नांवा पासत कसले कश्ट ताणें भोगूंक आसात तें ताका हांव दाखयतां इतलें आयकून अनानिया भायर सन गेलो घरान भितर सन सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले ताणें म्हणलें पण हें आयकल्या उपरांत हांवें ताका विंचून काडला म्हणून हांवें ताका सर जातीच्यांक रायांक म्हजें नांव परगट करचें विंचून काडलां सोमयान विंचून काडलां म्हणटा सोमी सांगतना फट मारताय ताच्या मतीं कशें अनानियाक धैर्य दिता पळय सोमीच ताका धैर्य दिता पळय एका सेवाकाक धैर्य दिवचें कोणें म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायना म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस ताज्या प्राणांनी येता थंय पळय पयलीं हेच्या पयलींच सोम्यान थंय सक्कट तयार करून दवरलां हाका कुड्डो कर नाका तोंटो कर नाका हात पांय मोड न्हू ताका मागण्यार दवर मात ताका उपाशी घाल 3 दीस पुरा ताका अस्कत करून दवरला अस्कत मनशांक मात्र आमी घट करयत शिवाय येदोळ तावंक दाटो मोठो व्हडलो ताटो म्हणून हांकार दाखयल्यांक आमकां कांय करूंक जायना तांच्या खातीर आमी राखाचे तेके दाळा पडटात म्हणून समजलें तेके दाळा गोड्यात हांव न्हू तांच्या ग्रेस्का येता हांव न्हू तांच्या हुद्द्यांत हांव न्हू तांच्या पदवेंत हांव न्हू तांच्या अंकारांत हांव न्हू पडटात म्हणल्यार आमी राखाचे तितलेंच आनी एक दीस येतलो पडटात आनी पडिल्ल्या उपरांत हाज्या उपरांत हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गे बुडतल्या मनशाक तक्षण उडोवन वयर काडूंक वचनाका तो तुका बुडयता एपटी वचून दी वयर येवन दी एपटी वचून दी पण 2 पटी 3 पटी 5 वचून वयर येता न्हू वस्तू त्या जाल्यार ताजें पुरो बॉल मोडटा त्या जाल्यार तुजें बॉल दाखयत देखून थोड्यांक बॉल दाखयतल्यांक न्ही इल्लें बॉल दाखोवंक सोडा थोडो काळ मागीर वेळ येतलो तांचें बॉल मोडटलें भितर सन कितें गेलें ताणें म्हणलें बाबा सावला तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टी पडलेल्या त्या सोम्या जेजून म्हाका तुजे सरशीं धाडला हांगा कितें म्हणटा अनन्या जेजूशीस जेजून म्हाका धाडला म्हणना क्रिस्तान म्हाका धाडला म्हणना कितें म्हणटा त्या सोम्या जेजून तरी शिसान जेजू कितें म्हूण स्विकार केला एका खऱ्या शिसान जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी म्हणून स्विकार केल्या शिवाय तूं ताजो शिस न्ही देखून हांवें तें कांतार केलें जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो हांगा जेजू सोम्यान अनानिया जेजू शिस जेजून म्हाका धाडला म्हणना जेजू सोम्यान म्हाका धाडला तुजे सशीं धाडला तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतली कवळाशी निकलोन पडली आनी ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी तो उठलो आनी ताणें पवित्र विश्वास दवरला वगडायले पुरा पाटी मेळटा भाव भयणीनो जॉबाक मेळो नाय दोड्यान मेळ्ळें वय मू हांगा सावलाक मेळो नाय दिश्ट वगडायली वय मू पाटी केदाळ मेळ्ळी सोम्या सो जाताना पुराय पाटी मेळटा तूं आनी हांव सोम्याचीं जाल्यार कितें होगडायलां तें सकट पाटी मेळटा शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळूत गिन्यान समजूनी जानवाय धैर्य बोळ भलायकी सकट पाटी मेळटा केन्ना हांव आनी तूं आमी सोम्याचीं जाताना तें गळाय नाका
ताजी जावंक गळाय नाका जिवीत बदलूंक या तुजी परतवणी जावंक रुपांतर जावंक गळाय नाका दिश्ट मात पाटी पावली न्ही दिश्ट पाटी दिल्ल्या उपरांत सोम्यानच ताका पाटी दिली कळटा तो कितें करता आनी ताणें पवित्र स्नान घेतलें पवित्र स्नान घेतलें पवित्र स्नान घेवचें म्हळ्यार सोम्यासो जावचें येदोळ पर्यंत कोणासो आसलो धर्मासो जातीसो कुळयेसो वडिलांचो आनी कोणासो याजकांचो श्रेश्ठ याजकांचो आनासाचो कायपासाचो आनी कोण पिलाताचो आतां हांगा पवित्र स्नान घेवचें म्हळ्यार हांवें सांगलां तुमकां पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रां वचो एक वळी एक सोम्या सवे पवित्र जाल्ली पवित्र सभा ऐका देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो दमदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंथांत आसलेले देवाचे पवित्र सभा आता देवाची पवित्र सभा कोण म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या जेजू सवे तूं पवित्र जाता खरी पवित्र सभा आनी मनशान गेली पवित्र सभा पट्टू पवित्र सभा हे मनशांनी पवित्र सभा म्हण केल्यात ना खरेंच तूं जेजू सवे पवित्र जाताना मनशांनी केल्या पवित्र सभेंत न्ही असली पवित्र सभेंत देखून तुमी विंचून काडलेली परजा एक पवित्र राष्ट्र एक रयाळ याजक वर्ग आनी एक कोण देवान आपणाची आस्म विंचून काडलेलो लोक पयलें खंय आसले हांव काळोखांत आसले हांव आतां उजवाडा काडलां कित्याक ताजी कृत्यां गाजोवंक आज तूं त्या प्रमाणे पवित्र जाला की हांगा पवित्र स्नान घेताना तो जेजूसो जाता पवित्र स्नान घेतलें आनी जेजू तो पवित्र जालो आनी जेवतस ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी उपरांत ताका घटाय मेळ्ळी उपरांत ताका घटाय मेळ्ळी जेजूसो जाल्ल्या उपरांत ताका घटाय मेळ्ळी तुमी आनी कितें असकत म्हण बघता जेजूची जाय घटाय मेळटा सबारदान आमकां बघता न्ही आमी अस्कत केदाळ घटाय मेळटा कुडीन मात्र न्ही आत्म्यांती जिवांती अस्कत म्हण बघतना केदाळ खंय तर घटाय मेळटा घटाय दी म्हाका घटाय दे बोळो दे म्हाका बोळो दे घटाय दी म्हाका घटाय दी बोळो दे म्हाका बोळो दाविदाच्या पोता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गजान दाविदाच्या पोता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गजान पाव आनी घटाय मेळिल्ल्या उपरांत जेजूसो जाल्ल्या उपरांत संपूर्ण तरान सतकळी जाल्ल्या उपरांत आनानिया मात्रेणेन जेजू शीस ताजेन वर्तो शीस जाता वो साऊल ऐका मुखार उपरांत दामास्कांत शिसा सांगता थोडे दीस सरल्या उपरांत आले वो शीस न्ही आसलो आतां कोणा सांगता मेळटा ताच्या पयलें कोणा सांगता मेळिल्लो विरोध्यां सांगता आसलो नेश्ट्यां सांगता आसलो वैरी सांगता आसलो दुस्मानां सांगता आसलो जेजूक वळखता ना जेसा शिसा पैकी देखून जेच्या शिसा सांगता तुमची कितें म्हणटात तुमची इश्टागात कशी आसा जे पळया जेजू सांगता आसल्या बरी आनी जेच्या शिसा सांगता तुमी रावा जे जाल्या भाव म्हयनो कशें जे सवलतें जाल्ली ती बदलवन आमच्या थंय जाल्या शिवाय जेच्या कार्या शिसा सांगता तुमकां रावूंक जायना रावल्यार तुमकां थंय कितें म्हणटा रेस्टलेस तुमी सैर बरी जातात कित्याक तुमी जेजू सवे एकवटोंक ना देखून जेजू सवे एकवटलेल्या सवे तुमचो एकवट तीरना इल्लें दुखता इल्लें तोपता पुना तूं आसा सत मुखार वास 22 मुखार वास साऊल गळाय करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक लागलो पळय धैर्य मेळ्ळें पळया जेजू वळख जाल्ल्या उपरांत वडले कशें भावान पळय 3 हप्त्यात कळनासतना दिल्ली वय मू वय की न्ही जेजूस सोमी जेजूस क्रिस्त सोमी जेजू देवाचो पूत म्हणलें सत जेजू क्रिस्त म्हणलें सत जेजू सोमी म्हणलें सत जेजू एकलोसो देव म्हणलें सत जेजू थंय सट प्रवाद जारी जाल्यात म्हणलें सत संपूर्ण जाल्यात म्हणलें सत जेजूस देवाचें सारकें स्वरूप म्हणलें सत संपूर्ण काय म्हणलें सत तूं पावना आनी सावल आसलो तशेंच जाता वचून कितें करता जेजूस देवाचो पूत म्हणून धैर्यान प्रगट करता ताका आयकल्ले सोमेस्त विस्मीत जावन म्हणटले हस्स नाही वेतो
जेरुसलेमान जेजूचे नाव उलो मारतेल्यांक नास करूंक असा फुडें संवसारांत सरलो. इस्त परिस्थितींत आसले जायते आसात, पण आतां जेजूक वळखला पण जेजूचे शिस्त जावन जीव दिल्ले आसात, रगात वारयल्ले जायते आसात. तेमी युट्यूबान पळया कितल्योय साक्ष्यो आसात. पयले ते गुंड आसले, रावडी आसले, खुनीगार जावन आसले, मात्र न्ही क्रिस्तांवांक सोदून सोदून आतां उत्तर भारतांत आतां हें जावन आसा, पण तांकां बेगीन जेजू ह्या सावलाक विंचयल्या बरें तांकांय विंचतलो. कित्याक हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जेजून तांकांय आपलें रगत वारून तांकां मोलाक घेतलां. ताजें वारयलेलें रगत व्यर्थ जावंक वेस्ट जावंक तो सोडिना. हे दीस तांकांय वळख मेळटली. आनी त्या दाळा हांगा 10,000 तांणी जेजूच्या काय म्हणटा शिसांक लागाड काडला 10,000 ते शीस करतले. 10,000च्या जाग्यार 10,000 लोकांक जेजूचे शीस करून मागीर जेजू खातीर मरतले. वास मुखार. आनी तांकां कैदी करून श्रेष्ठ याजका अधीन करचे खातीर हांगा आयलोलो न्ही सवाल आयलोलो. पूण साऊल आनी किसड सामर्थ्यवंत जावन वेतलो आनी जेजूस क्रिस्त म्हूण रुजू करीत दामास्कांतल्या सुदेवांची तोंडां दापोवन आसलो. पळया न्ही पयलें हांकां तोंडां दापयतालो शाटाप म्हणून, तुमी उलोवंच न्हू म्हणून अधिकार पत्रांक घेवन येवन. आतां हांचे तोंडां दापयता. पळया परिवर्तन पळया, जिणेचे बदलावान पळया. परतोन म्हळ्यार अशें संपूर्ण युटर्न साबार युटर्न राजक्यान तुमी पळयतात न्ही टिशीन गेल्ले पुराय मागीर फेरगो मेळटा म्हूण पुराय तें युटर्न नाका आमकां. हें युटर्न म्हळ्यार फॉर एवर युटर्न. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ते गुरी खंयची अळखे गुरी न्ही आ गुरी खंय सिनाय गुरी खंय सियोन गुरी आ गुरी स्वर्गदा गुरी. अशें जायचें जाल्यार हाजे जेजूचे शुभ वर्तमानांत कितें म्हणटा तो एकलोच आतां जे कितें आतां सत उगड्या जालें तें सत आतां परतून जेजू ताज्याच उतराणें तें रुजू करता. सत म्हूण दाखोवन दिता. ऐका जोन संवजेला वसर 50 तावन 50 पर्यंत. तितल्यार सुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. आतां हें मांस कुडीक संबंद जाल्लें मांस न्ही, आत्म्याचें खाण भाव भयणीनो. आत्म्याचें खाण कुडीचें खाण जिवाचें खाण विंगड पळय मू. कुडीक कलें खाण जायचें, कुडीक तुवें बलाकेन दवरचें जाल्यार कळटा तुमकां कुडीचें खाण तुमी खाता ते पियेतात वय मू. जीव बलाकेन दवरचें जाल्यार कलें खाण जायचें. कुडीचें खाण जीव आत्मा मागीर नितळ उदक नितळ वारें वय मू वय की न्ही नितळ उजवाड जिवाक जाय जाल्लें तें वय की न्ही. साबार जाणां कळीत ना तूं काळोखांत आसल्यार तुजो जीव बरो आसना तूं वतांत राव वय की मू. तूं त्या शहरांत राव आनी तेंचें वारें खा आनी हांगा येवन हळ्ळेंत राव तें वारें खा. पळया आतां बांय नितळ जाली पळय बांदून जाली आतां बांयचें उदक आमी हाका घाला. आतां तुमकां मेळचें बांयचें उदक तें आतां पिवन पळया पयलींचें आनी तूं बोरवेलाचें उदक पिवन पळया जिवाची भलायकी कितली सुदारता पळया. देखून आत्म्याचें खाण कितें जेजू जावन आसा. आत्म्याचें खाण जेजू कितें जावन आसा. जेजू देवाचें उतार जावन आसा, जेजू मोग जावन आसा, जेजू देवाची कृपा जावन आसा, देवाचें सकत जावन आसा, देवाची कितें जानवें जावन आसा, देवाची काकळू जावन आसा, देवाचें पवित्रपण भगवंतपण जावन आसा. जेजू सगळें देवाचें सारकें स्वरूप जावन आसा. तें आत्म्याचें खाण आसा. बार जाणां कळीत ना. पवित्र आत्म्यांत हें सगळें आटापून आसा. कितें तें मोग मैपास शांती समाधान संतोष उल्हास कृपा आदार आशिर्वाद मात्रें गिन्यान समजोनी जानवाय सकत बोळ उजवाड पळयत आत्म्यांत हें सगळें सदां मात तुजो आत्मा कितें म्हणटात बळवंत. आज आत्म्याचें खाण म्हळ्यार तें जेजून दिवचें तें खाण. देखून हें कितें वाचलें तें म्हजें मांस केल्ल्या करीत हाणें आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करी. आतां मनशा पुताचें मांस कितें म्हण हाजे पयलें सारकें सांगलां इंग्लिशान सारकें समजता. जुवान समाजाला वचोर 1:14 ऐका जुवान समाजाला वचोर 1:14
आनी शब्द मनीस जालो ते आनी तूं कोंकणींत आसा वय मू इंग्लिशान कितें आसा द वर्ड बिकेम फ्लॅश फ्लॅश म्हळ्यार कितें मास कन्नडांत कितें आसा कन्नडांत कितें आसा कोणाचो कन्नडांत वसले उड आसा हांगा इंग्लिशान सारकें आसा वर्ड बिकेम फ्लॅश तरी जेचें मास कितें पयलें तो शब्द जावन आसलो आतां बिकेम फ्लॅश म्हळ्यार कितें जावन आसा जेचें मास जावन आसा देवाचें उतार भाव भयणीन दुसरें खंयचें न्ही हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां जायते बडे खाण पुरो जाला म्हाका तें तुमकां भायर जायचें जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक खंयच्याच उपकारना मनशाची कूड उपकारना जाल्यार जेजू कितें म्हणटा हांव उलयलां त्या उतरां वरवीं ती तुमकां जिवीत दिता देवाचे उतार जेजूचे मास जावन आसा असली मास जावन आसा देवाचे उतार भाव भयणी जितले ते उतार आमी खाता तितले आमी आत्म्यांत घटाय जाता बळवंत जाता तांकां समजना देखून ताणें सांगलें बापा ते कितें करतात म्हूण ते नेनात सभास आनी पुरे करतात संवसार रिती ते नेनात सत कळीत जाल्यार तूं कितें खाताय उंडो खावंक या वायन पिवंक दावनाय हें खावंक दावन येताय कितें देवाचें उतार जितलें खाता तितलें आमी बळवंत जाता खावचें म्हळ्यार आयकोन सेवचें हें स्विकार करचें जिरोवचें म्हजें उतर तुजें भितर कळ्ळें मू देवाचें उतर आमचे भितर आमी बाळगोवन दवरता तर देखून हांगा जें सांगता म्हजें मास खाता तो केल्ले करीत आनी ताचे रगत पियेले करीत तुमचे ते जीव आसचो ना सो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे ते ससनाचो जीव आसा ताजें रगत कितें जीव ताजो जीव रगतान कितें आसा तर मनीस जाल्यार जेजूचो जीव तुजो करून घेताना म्हणून तो शब्द मनीस जावन संवसाराक आयलो तेंच उतार तुजें करून घेताना कितें जाता ससनाक जी येताय तूं एक व्हरताय सोम्या सवें आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो ओडोले भावान सांगलां आमकां जेजू मरण ना वय मू मरण ताच्या कुडीक मात्र त्याच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवाक मरण आत्म्याक मरण आत्म्याचें मरण जावन आसा कितें पातकाची मजुरी मरण तरी आत्म्याचें मरण कितें आसा पाताक वय मू तशेंच कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा तें कुडीचें मरण न्ही दुळीत जावन आयलो दुळीक तूं पाटी वतलो असली मरण कितें आसा जीव आतां जीव खंय जावन आयला श्वास खंय जावन आयला तो आतां बापासाची पाटी वसाची वसना जाल्यार तें मरण वय मू कोणा गेल्या तें मरण कित्याक ते जीव बापासाची वसना कोण कारण पाताक कारण वय की न्ही पातकाची मजुरी पातकान कितें केलां तुका कोणाक व्हेला वय मू हांगा जेजूची कृपा कितें करता तुका सर्गाक व्हरता सत कितें करता उतार कितें करता सर्गाक व्हरता देखून मरण म्हणल्यार सर्त वो ताका हांव उठयतलो म्हणल्यार सर्त वो केन्ना उठयतलो निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन सो कोण म्हजें मास खाता परतून तेंच कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता देखून आज सोम्या एकवट वो आत्मीक एकवट भाव भयणीनो तुजें मन ताजें मन जावन दी सवार पुटे आयकलां न्ही फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुजें मन ताजें मन जायचें तुजें काळीज ताजें काळीज जायचें तुजें चिंताप ताजें चिंताप जायचें तुजें सगळें जिवीत ताजें जिवीत जायचें त्या झाडां मात्र तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं देखून त्या झाडां मात्र आमी ताजे सवेक पडटा कूड ताजे सवेक पडटाना भियेनाकात मनशाची कूड खंय जावन आयली थंय पाटी वेता पूण ताजे सवें एक पडचें कितें तुजें थंय तुवें सांबाळलेलो तो मोग शांती समाधान सांगलां मिलन विलीना ताजें सारकें स्वरूप तुजें थंय आसलें ताजे सवें कितें जाता परतून तुजो आत्म सांबाळ्ळाय तुजो आत्म ताज्या आत्म्या सवें तुजो मोग ताज्या मोगा सवें तुजो उजवाड ताज्या उजवाडा सवें तुजी शांती ताज्या शांती सवें तुजें पवित्रपण ताज्या पवित्रपणा सवें विलीना मर्जिंग म्हणटा आमी तो आमकां उठयतालो त्या जाग्यार बदलाक मोग आसा जाल्यार राग आसा द्वेश आसा क्रोध आसा त्या झाडां विलीना जायना कितें जाता मलिना कोत्ता तुमकां मेळ्ळें आनी अशुद्ध म्हणलें मेळ्ळें खंयचें आसा भितर
सरचे ना रिकचे ना देखून आज बळ्यांनी आमकां हें सत उगड्या जालां पयलें हो सावल आसलो संवसारा सेवेक पडलो क्रिस्ताक काडल्या उपरांत म्हाका क्रिस्त सेवेक कुर्सायला देखून आतां हांव जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता सोम्या सेवेक पडलो तस एकवट जेजूक वळखून जेजूक सत मानून देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेतल्या तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सदांच आसूं उरो म्हणून आमी माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.